नमस्कार. आमचे मध्ये असा मोहन गावकर. आज सध्या झेडपीची इलेक्शन जे आसा ही लागीं आसा तेन्ना खंय तरी लोकां कडल्यान आवाज येता की मोहन गावकर हो सावड्डे मतदारसंघ जे आसा हे वाठारांत तो एक झेडपी कॅन्डिडेट आसपाक शकता आनी दावेदार आसा म्हणून. म्हणटकीर आमी मोहन गावकरा कडल्यान आयकून घेया की हे संबंदीत ताका कितें म्हणपा जाय तें. मोहन भाई, तुम्ही तुमचे राजकीय कार्यकर्ते जे आसा पॉलिटिक्सा बद्दल तुम्ही थोडें सांगचें. म्हाजें नांव मोहन गांवकर. हांव स्टार्टींग म्हळ्यार म्हागे कितें एज अ BJPचो एक मंडळाचे बारीक हेजेच्यान कार्यकर्तो म्हणून हांव BJPच्यान येयल्लो. 99 हांव विनय भाई वांगडा काम केलें. मागीर 2007 हांव इलेक्शनार रावलो तेन्ना हांव दाबाळ पंचायती एज अ सरपंच म्हणून आसलो. ते नंतर हांव कंटिन्यू पंचायती आसा. आज सद्या म्हागेले आई आसा मदीं सरपंच जाली ती 2022 ते. आज सद्या हांव BJPचो जनरल सेक्रेटरी म्हणून आसा सावड्डेचो मंडळाचो. तसोच हांव मदीं गोंय राज्याचो BJP ST मोर्चाचो जनरल सेक्रेटरी आसलो. म्हागेले कंटिन्यू म्हागे एकच आसा की हांव BJPचो कार्यकर्तो पयलीं सावन. आनी म्हागेले खंयच हांव BJP सोडून दुसरे कडेन गेलो ना. आतां कितें हांवें झेडपी म्हणटा पळय न्हू ते लोक उलयता की मोहन जाय म्हणून लोकांचे खूब जाणांचे. आतां कितें सपोज लोकां आसा पळय न्हू, लोकांचे जर कितें आसा विचार जाल्यार म्हागे कितें पूण लोकां पेक्षा पार्टी हांव चड इम्पॉर्टंट आसा. पार्टे कडेन फाल्यां उलोवपाचें. पार्टी जर दिसता पार्टी की मोहन हो तेंचो कार्यकर्तो, तांकां जर पार्टी दिसता हाका फुडें व्हरोंक जाय जाल्यार ते पार्टीन विचार करपाचो. आतां हांगसर तिरंगा रॅली जी आसली, तिरंगा रॅली चडशे वर्कर पार्टी वर्कर तशे उरलेले लोक जे आसले भरपूर प्रमाणांत आसले. तेन्ना लोकां कडल्यान एक आवाज आयिल्लो की मोहन गांवकर एका झेडपी मुखाल तिकेट जी आसा ही दिवची दावेदार आसा म्हणून तो, आनी तेजे कडल्यान कामां जी आसा ही जातली म्हणून. हे बद्दल तुमकां कितें सांगपाक शकता की कामां जी आसा ही कशे तरेन जावपाक शकता. तिरंगा यात्रा जी आसा ती आमी आयज काल केल्ली आसा. आमदार आसले आमच्या वांगडा, सो आमी हांगा येयल्ले आसा. आतां कामां म्हणटा न्हू म्हागेलें कितें आसा सगळे लोक म्हाका वळखता. दाबाळ पंचायत म्हण जावं सावड्डे काल्या हे म्हागेले लोकां सगळ्या कॉन्टेक्ट आसा. हांव कसो एक्टीव असो पळय न्हू किंवा लोकां कडेन म्हागे जे कनेक्शन आसा लोकांनी कशें उलोवप कामा बद्दल हें सगळें चडशें जाणा. म्हाका दिसना की म्हाजे बद्दल कितें सावड्डे कॉन्स्टिट्युएन्सी जावं आमच्या पंचायती तिनूय पंचायती खंय कितें नेगेटिविटी आहा काम हांव कितें एक्टीव आहा हें सगळे लोक जाणा. हांवें उलोवप आनी हांवें सांगप हें सारकें न्हू, पूण लोक जाणा की मोहन हो कसो एक्टीव आनी कितें म्हणटा. पार्टीन जर चुकोन जर तुका झेडपी तिकेट दिली जाल्यार तुमी आसतले अवश्य. शुअर पार्टीन जर दिली जाल्यार हांव शुअर आसतलो.